हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही? सगळीं बरें आहाय न्हू? बरे भाशेन रावली. आयज न्हू आमी बांगड्यांचो पार करताय. सुके बांगडे हाडले पुरमेता फेस्तासान मडगांवसान. आयज आमी तुमकां पाऱ्याची रेसिपी दाखयताय. पयले बांगडे हांव साफ करून घेता, मागीर तुमकां मेळटा. बांगडे हे भाशेन साफ करपा पडटाय आनी बांगडे घेता आसतना बरें चोवन घेवपा जाय. बरो आहाय ते घेवपा जाय, हातलान बी चोवपा जाय बोटलान. अशें करून पोटां बी आसल्यार काडपा जाय बोट. आतां बांगडे साफ करून जाले. आतां विनाग्रीन धुवन दाखयता. थोडी विनाग्र घालपा जाय आनी अशें करून दोनीय धुवन काडपा जाय. तो माती बी आसता पोटां. सो मातशें बोट घालपा जाय. आतां विनाग्रीन धुवन जालें, सायडीक दवरता. आनी हो आहा तेजो मसालो. आतां हो मसालो वांटून दाखयता. 12 अशें सांगो घेयले, अर्द स्पून हळदी पावडर घेयला, अर्द स्पून जीर घेयला, 1 तिके कुडक घेयला 1 इंच, 7-8 कालापूर घेयले, 10 मिरयां घेयले, 1.5 इंच आलें घेयला आनी अर्दी बोय लसूण घेयला. आतां स्टार्ट करता. पयल्यो सांगो घालता. आनी तळो काळा मसालो मुको तळो आहा. हांव 3 म्हयन्यान तशी म्हाका ऑर्डर येता न्हू, 3 म्हयन्यान तशी हांव लोकांगेर करून दिता. आनी ऑर्डर येयले तेन्ना तुका तो उरता मसालो. तळो मसालो मुकोडे आहा, मागीर दाखयता. आतां हळद घाता, जीर घाता, तिकी, मिरयां, कालापूर आनी आलें कातून घेयला आनी लसूण. लसूण बारीक आहा म्हूण हांवें सोडलो ना ती. आनी मसालो मातशें मोठो वांटपा जाय. आतां मिनाक घालता. वांटीता आसतना मसालो सुक जालो जाल्यार विनाक घालपा जाता परतून. आतां दाखयता. आतां मसालो वांटून जालो. ओके, मातशें मोठो वांटिला. आतां आयदनाक काडून घेता. आतां मसालो काडून जालो. आतां हो मसालो हांवें विनाक घालून काडून घेयला. आनी हो तळो पयलीं मसालो म्हाका ऑर्डर येता न्हू पारो बिरो करपाची, तेदून तो सुबेज जालोलो. हो मागीर हांव घालता. पयलो हे मसाल्यान हांव कालून घेता. आनी थोडी विनाक घालता. जायते भाशेन विनाक घालपा जाता. पातळ जाल्यार पातळ, दाट जाल्यार दाट. त्या नुस्त्यान मागीर तें सुक्या जातात. आतां बांगडे भरून स्टार्ट करता. पयलो तळो मसालो विदरांक घालपा जायो. मागीर बांगड्यो
एक दोन कोण बुडबुडोवन हितून घालपाच्यो. व्हडलें आयदन आसल्यार 8 घालपाच्यो, नाजाल्यार उब्यो घालपाच्यो. हे भाशेन आळ्यान बुडबुडोवन घालपा जाता. परतून थोडो येदो मसालो घालपा जायो. परतून मागीर बांगडे घालपाचे. बांगडे घालून जाल्यो. आतां ओला तो मसालो पूण वयल्यान घालपाक जाता. जाय तितलें पातळ करपा जाता विनाक घालून. आनी सुकी आयदनां आसपा जाय, ओले हात बी घेवपा शिरीपणा. आनी हो पोन्नो मसालो आहा तोय घाता. कित्याक तो घायलो जाल्यार तितून उरता. मागीर ते बांगडे काबार जाले दुसरे बांगडे तितून घालपा जाताय. हे भाशेन कुलेर लावपा जाता. मसालो भितर वचपा जाय न्हू. तुमी ट्राय करा हे भाशेन. आनी पावसा तेंप जालो न्हू, आतां कोमेस जालो न्हू. पावसा मागीर 2-4 मनशां आहाय ते भाशेन काण खावपा जाता. चड खावपा जायना, थंडी जाता. आतां विदर बंद जालो, पारो बंद जालो. आनी तुमी ट्राय कराय न्हू हे भाशेन करपाक. रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. आनी हो पारो 15 दिसान पुजा केल्यार जाता, भाजून खावपा जाता. तुमी म्हगेलो व्हिडिओ चोयताय म्हाका बरो दिसता. आनी अशे भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.